नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. पंचायतींतल्यान मेळपी येणावळीच्या मळार गोंय देशांतले सर्वोत्तम कामगिरी करपी राज्य म्हणून उदेलां अशें प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोन जाहीर केल्ल्या स्वस्रोत महसुलाचें मूल्यांकन ह्या अहवालांत म्हळां. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रगिताक 150 वर्सां पुराय जावपाच्या इतिहासीक खिणा निमतान फाल्यां 25 मार्चाक सरकारी कार्यालयां तशेंच शिक्षणीक संस्थांनी परतून वंदे मातरमाचें सामुहीक गायन जातलें. नुस्तेमारी आनी पशुपालन मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी हालींच बार्देशांतलो आदर्श गांव कोलवाळे हांगा मिशन रॅबीज मॉडेल विलेज प्रकल्पाचें उक्तावण केलां. छत्तीसगडांत जावपी पयल्या खेलो इंडिया आदिवासी खेळा सर्तींत गोंयचे 62 खेळगडे भाग घेतले. आतां पुराय खबरो. पंचायतींतल्यान मेळपी येणावळीच्या मळार गोंय देशांतले सर्वोत्तम कामगिरी करपी राज्य म्हणून उदेलां. प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोन जाहीर केल्ल्या स्वस्रोत महसुलाचें मूल्यांकन ह्या अहवालांत ग्रामीण थळाव्या प्रशासनांत गोंयच्या दमदार कामगिरीचेर भर दिला. अहवाला प्रमाण पंचायती कडल्यान मेळिल्ल्या दर मनशाक स्वस्रोत येणावळीत गोंय देशांत अग्रस्थानार आसा. जाल्यार राष्ट्रीय वर्सुकी प्रति व्यक्ती सुमार 59 रुपया आसतना गोंयचो दर डोळी स्वस्रोत महसूल 1635 रुपया इतलो चड आसा. पंचायतीच्या पावंड्यार आर्थीक आत्मनिर्भरताय सुदारपा खातीर गोंयचे महसूल निर्मिती मॉडेल हेर राज्यां खातीर आदर्श मानतात अशें अहवालांत म्हळां. हे निश्कर्श स्थानीक संसाधनां एकठांय हाडपाक आनी तळागाळांतलें प्रशासन घटमूट करपाक राज्याची कार्यक्षमता अधोरेखीत करता. गोंयांत सध्या काजूचो परमळ आनी घमघम तुमकां गांवगिऱ्या वाठारांनी पळोवपाक मेळटा. गोंयची फेणी, हुर्राक तशेंच निरो ह्या दिसांतलो गोंयकारांचें आवडटें पेय. कोणाक हुर्राक फेणी आवडटा जाल्यार कोणाक निरो. गोंयांत आयिल्ले पर्यटक लेगीत गोंयची फेणी पिवपाक पयलें प्राधान्य दितात. तर अशा ह्या काजूच्या हंगामात सध्या गोंयांत नेट धरला. सध्या 35 लिटर हुर्राकाचें मोल 3000 रुपया जाल्यार 35 लिटर फेणीचें मोल 4000 रुपया आसा. जाल्यार 1 लिटर निरो 100 ते 150 रुपया इतलो आसा. काजूच्यो बियो 170 रुपया किलो ह्या प्रमाण आसात. हे शिवाय काजूची फोकां म्हळ्यार बिबे हे सध्या बिया भाजी आनी बियांच्या तोणाका खातीर बऱ्या मागणेंत आसात. 500 रुपयाक 100 फोकां ह्या प्रमाण सध्या बाजारांत ती विकतात. काजूच्या ह्या हुर्राकाचे आनी फेणयेचे प्री बुकींग बार वेवसायीक तशेंच हे पेय आवडपी नागरीक करतात. काजूची मलमी सुरू जातकच भुरगे लेगीत निरो पिवपाच्या भाटयेर येतात आनी काजूची शेती करप आतां काळा प्रमाण म्हारग जाल्या. मात पयलीं पासून आमच्या जाणट्यांनी ही काजूची पिकावळ घेवन ही परंपरा आमचे कडेन सोंपयल्ल्यान आमी काजूचें पीक घेता अशी माहिती पार्शेचे काजूचे शेतकार प्रकाश साळगांवकर हांणी दिली. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रीय गिताक 150 वर्सां पुराय जावपाच्या इतिहासीक खिणा निमतान फाल्यां 25 मार्चाक सरकारी कार्यालयां तशेंच शिक्षणीक संस्थांनी परतून वंदे मातरमाचें सामुहीक गायन जातलें. सरकारी कार्यालयां, शिक्षणीक संस्था, पंचायती, नगरपालिका सयत भौशीक थळांचेर 25 मार्चाक सकाळीं 10:15 वंदे मातरमाचें गायन करचें असो आदेश सर्वसाधारण प्रशासन फाट्यान जारी केला. बंकिमचंद्र चटर्जी हांच्या वंदे मातरम गिताक 150 वर्सां पुराय जातात. ह्या निमतान 7 नोव्हेंबर 2025 ते 7 डिसेंबर 2026 मेरेन वर्सभर कार्यावळी करपाचो निर्णय केंद्र सरकारान घेतला. कार्यावळीचे पयले 2 पावंडे जाल्या उपरांत आतां 23 मार्च ते 30 मार्च 2026 मेरेन तिसरो पावंडो जातलो. शहीद दिसा निमतान परत वंदे मातरमाचें सामुहीक गायन करपाचे आदेश केंद्रान दिल्यात. हाका लागून फाल्यां 25 तारखेक सरकारी कार्यालयां आनी शिक्षणीक संस्थांनी वंदे मातरमाचें सामुहीक गायन जातलें. ऑल गोवा टॅक्स प्रॅक्टिशनर्स असोसिएशनान विद्यार्थ्यांक प्रशिक्षण दिवपा खातीर स्वामी विवेकानंद युनिव्हर्सिटी बोर्डाच्या वाणिज्य महाविद्यालया कडेन समजिकायेची कबलात केल्या. शिक्षणीक मळार आनी उद्देगा मदलो फरक पयस करपा खातीर म्हत्वाचें पावल उबारून ऑल गोवा टॅक्स प्रॅक्टिशनर्स असोसिएशनान स्वामी विवेकानंद युनिव्हर्सिटी बोर्डाच्या कॉलेज ऑफ कॉमर्स फोंड्या कडेन 23 मार्चाक समजिकायेची कबलात केल्या. ऑल गोवा टॅक्स प्रॅक्टिशनर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष श्रीपाद परब, इंटर्नशीप फॅसिलिटेटर राजेंद्र नार्वेकार आनी गुरुनाथ पाटडा हांचे वांगडा इंटर्नशीप आनी कोचिंग सुविधा दितले. इंटर्नशीप सुविधा उपलब्ध आशिल्ल्याचेर आनी महाविद्यालयांतल्या इत्सूक विद्यार्थ्यांच्या संख्येचेर आदारून इंटर्नशिपा खातीर विद्यार्थ्यांचो आंकडो वेगळो आसूं येता, जी सत्र सप्पाच्या मूल्यांकन परीक्षे उपरांत रोखडीच सुरू जातली. इंटर्नशीप काळात सहभागी विद्यार्थ्यांनी शिस्त, वेळ पाळप आनी वेवसायीक आचरण सुनिश्चित करपा खातीर योग्य यंत्रणा स्थापन करपाच्या दोनूय वटांनी मान्य जालां. ह्या भागीदारींतल्यान कर, लेखा आनी वाणिज्य ह्या वेव्हारीक तासांकडेन मोलादीक हाताळणी संपर्क मेळटलो, जाका लागून तांची रोजगार क्षमता आनी वेवसायीक कुशळटाय वाडटली अशी अपेक्षा आसा. कुडचड्यार जाल्ल्या सेक्स स्कॅन्डला विशीं चलयांच्या सुरक्षीततायेचो प्रस्न उप्रासला. गोंय बायलां आयोगान तशेंच गोंय भुरग्यांच्या आयोगान हे विशीं स्वेच्छा दखल घेवन कारवाय करपाची गरजेचें आसा अशें गोंय काँग्रेस बायलां मोर्चा अध्यक्ष प्रतिक्षा खलप हांणी म्हळां. बेटी बचाव बेटी पढाव येवजण कागदार प्रत्यक्ष हे विशीं राजन गंभीरताय ना असो आरोप तांणी केला. ह्या वेळार तांणी बायलां आयोगाक अध्यक्ष ना अशें नदरेक हाडून दिलें.
अशा परिस्थितीत गोंयच्या पिडीत बायलांक न्याय कसो मेळटलो असो प्रस्न तांणी केला. संबंदीत सेक्स स्कॅन्डलाची बायला आयोगान दखल घेवन चवकशी करून आनी गुन्यांवकार तरणाट्याचेर खर कारवाय करची हे खातीर आयोगान खासा चवकशी अधिकारी नेमची अशी मागणी करपी निवेदन प्रतीक्षा खलप हांणी दिलां. म्हणजे तोय स्वता त्या टायमार 18 वर्साचो आसतलो. चलयेक जेंका तो जे कशें करून तेणी ट्रॅप केला आसतले, दे मायट बी फ्रॉम स्कूल, कॉलेज, तेजी बॅचमेट्स, गांवांतली वाड्या वयली खंयची हें आमकां खबर ना. पण अशा कंडिशनान जेन्ना मायनर इन्वॉल्व आसपाची शक्यता आसा, हांगा खरो रोल प्ले करूंक जाय आनी एक्चुअल भायर सरूंक जाय आनी सुवो मोठो कॉग्निजन्स घेवंक जाय. तो म्हणजे गोवा स्टेट कमिशन फॉर विमन आनी गोवा स्टेट कमिशन फॉर चायल्ड. बायलां खातीर हेल्पलायन, जागृताय कार्यावळी, शैक्षणीक आस्थापनांनी पालकां खातीर जागृताय करप अशी मागणी ह्या निवेदनात काँग्रेसीन केल्या. इतल्या मजगतीं आम आदमी पक्षाचे मुखेली अरविंद केजरीवाल हांणी ह्या प्रकरणात घुसपल्ल्या तरणाट्याचेर कडक कारवाय जावची अशी मागणी केल्या. सेक्स स्कॅन्डला विशींच्या प्रकरणाची चवकशी कुडचडे पुलिसांनी आतां क्रायम ब्रांचे कडेन सोपयल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. नुस्तेमार आनी पशुपालन मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी हालींच बार्देशांतलो आदर्श गांव कोलवाळे हांगा मिशन रॅबीज मॉडेल विलेज प्रकल्पाचें उक्तावण केलां. रॅबीज प्रतिबंध आनी प्राणी कल्याणा खातीर एक अनुकरणीय समुदाय फुडारपणा खाला मानवी आनी वैज्ञानीक दृश्टिकोन प्रदर्शीत करपाच्या उद्देशान मिशन रॅबीज आदर्श गांव प्रकल्पाची रचना केल्या. वेंचीक गांवांक रॅबीज सुरक्षीत, प्राणी स्नेही समुदाया मदीं रुपांतरीत करून ह्या प्रकल्पाचें उद्दिश्ट विस्तारक्षम उपक्रम तयार करप आसा. आतां उत्तर गोंयांतल्या कोलवाळे पंचायत आनी दक्षिण गोंयांतल्या वेळी पंचायत ह्या 2 गांवांनी आदर्श गांव प्रकल्प हातांत घेतला. ह्या प्रकल्पा खाला मिशन रॅबीज आनी पशुपालन आनी पशुवैजकी सेवा संचालनालय गोंय वेवस्थापन संस्थेच्या सहकार्यान दारंदार सर्वेक्षण करतले. ताचे उपरांत कुत्र्यांचेर लसीकरण, कुत्र्यांचें निर्बिजीकरण, रॅबीजाचेर देखरेख, सुणो चावल्यार कितें करचें ह्या बद्दल भुरग्यांचें आनी समाजाचें शिक्षण तशेंच सुण्याची भलायकी जतनाय घेवप अशे उपक्रम जातले. प्रकल्पाचो काळ 23 मार्च 2026 ते 5 एप्रिल मेरेन आसा. घरोघर सर्वेक्षण आनी शिक्षण उपरांत लस दिवप, ताचें शिक्षण तशेंच कुत्र्यांचें निर्बिजीकरण आनी देखरेख 31 मार्च 2029 मेरेन चलतलें. भारतांतल्या आदिवासी हस्तकलेच्या विविधतायेची परब मनोवपा खातीर आंतरराष्ट्रीय केंद्र दोनापावल हांगा आयोजीत केल्ल्या गांधी शिल्प बाजाराक व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो. ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन आसाम स्मॉल इंडस्ट्रीज डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ASIDCन वस्त्रोद्योग मंत्रालयाच्या हस्तकला विकास आयुक्त कार्यालयाच्या सहकार्यान राष्ट्रीय हस्तकला विकास कार्यक्रम NHDP अंतर्गत हें आयोजन केल्लें. ह्या प्रदर्शनात ईशान्य भारतासयत देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान आयिल्ली विशेष आदिवासी हस्तकला वस्तूंचें आकर्षक प्रदर्शन केल्लें. भारताचे गिरेस्त कला दायजाचें रंगीत प्रदर्शन हांगा दिसलें. पर्यटक आनी नागरिकां खातीर हो एक आगळोच अणभव आशिल्लो. हस्तशिल्प बाजारात आसामी मेखला चादर, महाराष्ट्रांतले बंजारा भरतकाम तशेंच देशांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांतल्या पारंपारीक हस्तकलेचे उत्कृश्ट नमुने पळोवपाक मेळ्ळे. गांधी शिल्प बाजार गोंयांतल्या कला मोगींक आनी पर्यटकांक आकर्शणाचो केंद्र थारलो आनी भारतीय पारंपारीक कलेचे दायज तिगोवन दवरपाचे नदरेन हें एक म्हत्वाचें पावल आसा. फावो त्या प्रमाणात कच्चे तेल आनी पेट्रोल, डिझल आनी LPGची पुरवण आसा. शुद्धीकरण कारखाने पुराय क्षमतेन काम करतात आनी सगळ्यो किरकोळ विक्री केंद्रां सामान्यपणान चलतात. अफवांक लागून जावपी भयान केल्ल्या खरेदीचेर अधिकृत स्पश्टीकरणा वरवीं उपाय काडला आनी नागरिकांनी अशें वागचें न्हय अशें सरकारान सांगलां. छत्तीसगडात जावपी पयल्या खेलो इंडिया आदिवासी खेळा सर्तींत गोंयचे 62 खेळगडे भाग घेतले. सर्त 25 मार्च ते 6 एप्रिल मेरेन जगदाळपूर आनी सुरगुजा हांगा जातली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. पंचायतींतल्यान मेळपी येणावळीच्या मळार गोंय देशांतले सर्वोत्तम कामगिरी करपी राज्य म्हणून उदेलां अशें प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोन जाहीर केल्ल्या स्वस्रोत महसुलाचे मुल्यांकन ह्या अहवालांत म्हळां. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रीय गिताक 150 वर्सां पुराय जावपाच्या इतिहासीक खिणा निमतान फाल्यां 25 मार्चाक सरकारी कार्यालयां तशेंच शिक्षणीक संस्थांनी परतून वंदे मातरमाचें सामुहीक गायन जातलें.
नुस्तेमारी आनी पशुपालन मंत्री निळकंठ हळणकार हांणी हालींच बार्देशांतलो आदर्श गांव कोलवाळे हांगा मिशन रॅबीज मॉडेल विलेज प्रकल्पाचें उक्तावण केलां. छत्तीसगडात जावपी पहिल्या खेलो इंडिया आदिवासी खेळा सर्तींत गोंयचे 62 खेळगडे भाग घेतले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.